बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगाच्या भावन भयणीनो, सोम्यान आमकां एक नवो दीस फोव केला. ह्या नव्या दिसा सोम्याच्या हजारपणांत रावून ताका अर्गां दिवन ताची स्तुती करून आमचें जिवीत समर्पण दिवचें आमचें वर्तें भाग जावन आसा. तर देवाक आमी हरसून आराधन करया. गावन गीत आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K16 पान संको 155 पेज 155 K16. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಪರಮ ಪ್ರಸಾದಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ
ಆರಾಧನೆ ಸತ್ಸಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧನೆ ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಪರಮ ಪ್ರಸಾದಕ್ಕೆ ಆರಾಧನೆ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದಕ್ಕೆ आराधने बोपोवी सक्रामेंतांत आमच्या पासोत हजर जाल्ल्या आमच्या सोम्याक आमचे जिवीत बटोवन दिवन आराधन करून ताची स्तुती होगळाप गावचे कितें वर्तें भाग आमचे देवदूतर आमकां सांगता किर्तनाच्या ग्रंथांत अवस्वर 22-3 वळींत इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो आमचो देव जावन आसा म्हणून सोम्याची आमी स्तुती करून ताका अर्गां दिता आसतना ताच्या त्या हजारपणाचो अनुभव आमी जोडटा सोम्याची ती कृपा आमचेर वाळून येता ताची दया ताची खाकूळट आमच्या जिवितांत कितें म्हूण आमी समजता ह्या सकाळींच्या वेळार आमच्या सोम्या समोर रावून ताणें आमकां केल्लीं सर महत् कार्यां आमच्या जिवितांत आमी उडास करया आमी हर एक जिणेंत सोम्याची वर्ती मांडावळ आसा म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता आनी ताच्या त्या मांडावळी प्रमाणे योजना प्रमाणे तो आमकां हर एक दीस ताच्या जतने काल आदारा काल कृपे काल दवरून चलोवन व्हरता हें सत ह्या वेळा वळखून घेवन सोम्याक आमी होगोळसिया आमची जाप जावं आमी तुका होगोळसिता सोम्या आमी तुका होगोळसिता सोम्या सोम्या तूं जावन आसाय वर्तो आनी स्तुतेक फावो जाल्लो आमी तुका होगोळसिता सोम्या सोम्या तूं एकलोच देव तूं करताय तें कोणाच्यानच बदलूंक जायना आमी तुका होगोळसिता सोम्या सोम्या तूं जावन आसाय सक्तेवंत आनी तुज्या जानवायाची सकत भोव वर्ती आमी तुका होगोळसिता सोम्या सोम्या वर्ती तुजी योजना आनी बळवंत तुजी कृत्यां आमी तुका होगोळसिता सोम्या सोम्या तूं जावन आसाय सर पदवेदार आनी खाकुलदार आमी तुका होगोळसिता सोम्या सोम्या तूं वर्तो महिमेन आनी वैभवान भरलेलो आमी तुका होगोळसिता सोम्या सोम्या थकलेल्यांक तूं सकत दिताय बळ नातलेल्यांक तूं खटाय दिताय
आमी तुका होगोळसता सोम्या. सोम्या तुजी कृत्यां वर्ती आनी आटापूंक नजो जाल्ली. आमी तुका होगोळसता सोम्या. सोम्या तुका आमी उलो मारतना आमकां कळीत ना ते वर्ते घुटू तूं आमकां कळीत करताय. आमी तुका होगोळसता सोम्या. सोम्या तूं आमकां कृपा आनी महिमा पाठयताय. आमी तुका होगोळसता सोम्या. सोम्या तूं सदैव स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. आमी तुका होगोळसता सोम्या. आमचे काळीस आमचे मोन सोम्या त्या उबारया ताका आमी अर्गां दिवया. आमच्या उतरांनी सोम्याक आमी अर्गां पठोवया. अर्गां तुका सोम्या, होगळाप तुका सोम्या, सुदी तुका सोम्या, जय जय तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, वाखणणी तुका सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्याच्या नावाची स्तुती करून आमी गावया गीत. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको H 43 5 संको 9 पेज 93 H 43. सोम्याचे नाव आमी गावया. सोम्याची स्तुती आमी करया. सोम्याचे नाव आमी गावया. सोम्याची स्तुती करया. सोम्याच्या नावाक महिमा दिवन स्तुतेताची करया. स्तुतेताची करया. सोम्याचे नाव आमी गावया. सोम्याची स्तुती करया. सोम्याच्या नावाक महिमा देवन स्तुतिताची करया. स्तुतिताची करया. सुमेस्तांक बोरें केल्लें तें सोम्याचें नांव. पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्थे तें ताचें नांव. मेलेल्यांक जिवंत केल्लें सोम्याचें पवित्र नांव. सांडून गेल्ल्यांक फाटीं हाडून जिवीत दिल्लें सोम्याचें नांव. त्या सोम्याच्या नांवाक स्तुती करून आमी वाखाणया, आमी हर्शिया. सोमेस्तांक बोरें केल्लें सोमियाचें नांव. पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्थे ताचें नांव. मेल्लेल्यांक जिवंत केल्लें पवित्राचें नांव. सांडून गेल्ल्यांक फाटीं हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोमेस्तांक बोरें केल्लें सोमियाचें नांव. पिडेस्तांक गूण केल्लें वर्थे ताचें नांव. मेल्लेल्यांक जिवंत केल्लें पवित्राचें नांव. सांडून गेल्ल्यांक फाटीं हाडून जिवीत दिल्लें नांव. सोम्याचें नांव आमी गावया. सोम्याचें नांव आमी गावया. सोम्याची स्तुती करया. सोम्याच्या नावाक महिमा दिवन स्तुतिताची करया. स्तुतिताची करया. संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतलीच, पूण धेर घेया, भियेनाकात. हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. सोमी आमचे सोमे आसा. खरेक आमच्या कश्टा दुखान पिडेशिरे दनवरान खंत बेजार आयत आमकां जैत वंत कसो तो. आमच्या जिविताचो हर एक काळो काडून आमकां उजवाडान बसो तो. पदकाच्या बनपासून आमकां सुटोवन आमकां खरें जिवीत दिल्लो तो. ह्या सोम्याची आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखाणया. संवसारांत समाधान हाडून दिल्लें नांव. सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें नांव. काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्लें नांव.
पत्कथावन सुडका दिवन बचाव केले नाव संसारात समाधान हाडून दिले नाव सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखवून दिले नाव काळोखांत असलेल्यांक उजवाड दिले नाव पत्कथावन सुडका दिवन बचाव केले नाव सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करूया सोम्याच्या नावात महिमा देवन स्तुती ताची करूया स्तुती ताची करूया सुनीताची करूया स्तुती करूया सुनीताची करूया सुनीताची करूया सोम्याक अर्गां दिवन ताची स्तुती आमी करता आसतना आयच्या दिसा जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या सर भाव भयणी पासत आमी सोम्याक वाकणताव तांचे पासत आज आमी मागताव आज जल्मा दिवस आचरण करतात सुजया नताशिया डिसोजा निशांत प्रवीण पायस मुलकेताव न्हू साठांनी पहिल्या वर्साचो जल्मा दिवस आचरण करता जानीस सुवारीस संतेकाट्टे 50 वर्सांचो जल्मा दिवस विल्सन डिसोजा वामनचूर तांकां समेस्तांक जल्मा दिवसाचे शुभाशय आमी पाठयताव तांचेर देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी मागताव हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगिल्लें आसा सभासनांनी तांच्या जिवितांत सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर प्रत्येक जावन आराधना वेळार सोम्या तांचेर उदला आशिर्वादा पासत आज अर्गां दितात आग्नेलो मिनेझीस मुंबय तावन वेनिशिया बर्बोजा परेल तावन जॉन विजय ब्रॅक्स पेरमाय तावन तांचे सगळे मेळून आमी सोम्याक अर्गां दिवया सोम्याची स्तुती आमी करया आमकां सभा हांगासर ते सभा दिल्लीं आसात तांच्या विविध गरजां खातीर मागोवंक आमचे मदें सभासन विशेश तराच्या कश्टां दुखांत आसात पिडेशिडेंत आसात संकश्टां वळोव सरले आसात मानसीक वत्तडांत आसात जिणेंत अडचणी अनुभव करचे आसात सलवणी अनुभव केले आसात तांकां हर एकलो सोमी उडास करून ह्या वेळा मागया प्रत्येक जावन आज आमकां मागोवंक सांगला जिमी विल्सन मस्करेनस पुत्तूर तावन कुटुंबाच्या आदेशा बसोवंक मागोवंक सांगला अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तावन बऱ्या भलायके बसोत पोटाच्या कॅन्सर तावन बरेपण लाभच्या कशेंच मागोवंक सांगला सारा मॉरस निड्डोडी तावन सांगता आमची कुटुंबाची ते सभा कितें आसात कोणें आमकां मागोवंक सांगला मागणी आमची बसयल्लीं आसात तांचो एक घडी बरो उडास करया हर एकल्यांक पोपो सक्रामेंत हजर आसच्या जेजू समोर आमी दवरया आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या आसा आमच्या मोगाचे सोय आमी उडास करताव आज तांच्या पासत आमी प्रत्येक तरान मागताव आमी देवादीन फिलोमिना डिसोजा शंकरपुरा देवादीन साल्वादोर आनी आलिस कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज मागोवंक सांगला एमिलिया देवरुकर कुडुपू मागता आमी देवादीन एंटनी डिसिल्वा 4थ्या वर्साच्या उडासाक अग्रिपाडा मुंबय तावन कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागोवंक सांगला जीवन आनी सारा मॉरस निडोडी तावन तशेंच लिनेट पिंटो दिल्ली तावन कार्ल रॉड्रिगस कंकनाडी तावन आनी सेल्मा सिक्वेरा कंकनाडी तावन मागता आमी देवादीन फ्रांसीस आनी बेनेडिक्टा डिसोजा निर्बार्गा पुलगत्रेंतल्या सर आत्म्या पासत गरजेवंत आत्म्या पासत आमी आज मागया आमकां मागोवंक सांगला सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट मागता आमी सेलीन फेर्नांडीस 3ऱ्या वर्साच्या उडासाक पुत्तूर तावन कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागणी जाता
प्रिन्सन लोबो राणीपुरा मागतो आमी देवादीन जेम्स रेगो आनी मार्क डिकॉस्टा नेल्लीकार टावन सांत पितोर चर्च हांगासर बेंगलुरू हांगासर अंतरलेल्या सर ह्या जागा पासत मागणें विचारता दालिया फेर्नांडीस नेल्लीकार टावन पुलगोती रत्मा पासत मागणें विचारता दालिया फेर्नांडीस बेंगलूर तशेंच मागतो आमी देवादीन क्रिस्टीन डिसोजा 4थ्या वर्साच्या उडासाक तोडांबिल टावन 3ऱ्या वर्साचो उडास आमी करता देवादीन थेक्ला मेथिल्डा आयवी डिसोजा बज्जोडी टावन आमच्या सर भाव भयणीक आमच्या कुटुंबांतल्या सर आमच्या मोगाच्यांक सोम्याक आमी भेटोवन दिवया ससनाचो विशय तांकां सोम्या इस्तांक आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश संचेर फंकून दी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन सरिल्ल्या सोमेस भावार्थाचे आत्मे देवाच्या काकुदीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन मोगाच्या भावानो भयणीनो पवित्र पुस्तक आमकां एक वर्तें सत उगडापें करता की देव खाकुलदार जावन आसा म्हणून देवाची खाकुलतो आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत आमी हर एक दीस अनुभव करता जर आमी आज जिवंत आसा देवाच्या त्या वर्त्या खाकुलते वरवीं जावन आसा आज ह्या आराधना वेळार देवाच्या उतराचेर आमी थोडो नियाळ करया कितें देवाच्या खाकुलते विशयांत पवित्र पुस्तक आमकां सांगता थोडी उतरां पवित्र पुस्तकाच्या आमी नियाळ करया निर्गमनाच्या ग्रंथांत 30 आनी 4 वचवा 6 वळ आमकां सांगता सर्वेस्परा तूं दयाळ आनी खाकुलदार देव इस्रायल परचेन वर्त्या रितीन देवाची खाकुलत आनी दया अनुभव केल्ली तांच्या त्या पयना वेळार अरण्यान ती पयण करनासतना देवाच्या खाकुलतेचेर होंदोन ती पोरसां जेयली आनी ह्या खातीर तेंचेर बरयलां देवा तूं दयाळ आनी खाकुलदार विळापाचो ग्रंथ आमकां सांगता 3रो वचवर 22 आनी 23 वळ सर्वेस्परा तुज्या खाकुलतीक केदींच अंत ना हर सकाळी ती नवी जावन आसा खाकुलतीक अंत ना म्हणटा अंत ना तसली सरण तसली ती खाकुलत म्हळ्यार निरंतरी ती आसा मात्र न्ही हर एका सकाळी हर एक नवो दीस उदेत आसतना ती नव्यान अनुभव करूंक देव आमकां फोव करता मुखार आमी वाचता मिका प्रवचे ग्रंथांत भोवप्रभुची उतर देवाचें सांगता सर्वेस्परा खाकुल तूं दाखोवच्यांत तूं संतोश जाय यू डिलायट इन शोईंग मर्सी खाकुल दाखोवच्यांत तूं संतोश जाय 7वा वचवर 18 वळ सांगता देव खाकुल दाखोवच्यांत संतोश पावता आमच्या पातकांचे बॉक्सांनी आमकां दिवच्यांत तो संतोष पावता आमचेर ताची वर्ती दया दाखोवच्यांत आमकां ताच्या आशिर्वादान भरच्यांत तो संतोष पावता तोबिताच्या ग्रंथांत वाचलें जाल्यार थंयसर देवाचें सांगता सर्वेस्परा वर्ते खाकुलतीन तूं आमकां चलयताय 8वा वचवर 16वी वळ देव आमकां ताच्या वर्त्या खाकुलतीन चलयता आनी त्या खातीर नेहम्या प्रवादी म्हणटा सर्वेस्परा तुज्या उदंड खाकुलतीन तूं आमकां निवारय आमी निस्पर्ते मोगाच्या भाव भयणीनो म्हाका सई देवाची खाकुलत आमच्या जिवितांत निरंतर वाडटा आसतना त्या खाकुलतेचेर आमचो विश्वास थीर करून आमचें जिवीत आमी बांदून हाडी जाय सांता सांदनाची जिणे आमी वाचली जाल्यार मोगाचे भाव भयणीनो एक वर्तें सत आमकां थंयसर उगडाप जावन आसा निरंतरी देवाच्या खाकुलतेचेर होंदोन ती जियेली देवाची खाकुलत दिसपरते अनुभव करता आसतना मोगाचे भाव भयणीनो आमच्या जिविताची कसलोय ते काळोखाची परिस्थिती जावं कसलोय तो बांदपास जावं कसलेय ते वायट जावं हर एकाचेर आमी जैत व्हरता सोम्याच्या त्या वर्त्या सक्तेन तर आज आमी अर्गां दिवया प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत देवाची ती वर्ती खाकुलत अनुभव करूंक देवान आमकां फोव केल्ल्या खातीर आनी सांगाताच त्याच ताच्या खाकुलतेन सदांच होंदोन जियोंक आमचो भावार्थ आमी सदांच थीत दवरूंक ह्या वेळार आमी सोम्याचो आदार मागया गावन गीत
आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको आई 20:9 पान संको 124 वर्त्या तुझ्या खाकुलतीन बापा जीव तुवें म्हाका दिलोय वर्त्या त्या तुझ्या मोगान बापा सांबाळ तुवें म्हाका वेलोय. वर्त्या तुझ्या काकुलतीन बापा जीव म्हाका दिलोय वर्त्या त्या तुझ्या मोगान बापा सांबाळ म्हाका वेलोय पातकांत हांव सुडका दिवं मरणांत हांव जिवीत दिवं मोगान म्हाका वेंगलोय. अर्गां तुका होगलाप तुका अर्गां तुका होगलाप तुका स्तुती तुका अबा बापा अर्गां तुका होगलाप तुका स्तुती तुका अबा बापा. वर्त्या तुझ्या त्यागान जेजू कुर्सार बली जालोय आमोलीक रगत तुझे वारो पातकां मोची दुली मास तुझे खान जावन दिव रगते पियेवन दिव नव्या जिवान बदलोय. वंदन तुका जय जय तुका वंदन तुका जय जय तुका तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेजू. वंदन तुका जय जय तुका वंदन तुका जय जय तुका प्रणाम तुका मोगाळ जेजू. नव्या धैर्यान भरच्या म्हाका सर्गींत हांव देवून आयलोय तुज्या त्या दैवीक जानवाये जिवीत म्हजें भरले संवसारांत हांव मेकळो कर सर्गींचे राज दाखव जिणेक शेवट दिलोय. नमान तुका प्रणिपा तुका नमान तुका प्रणिपा तुका मान तुका पवित्र आत्म्या. नमान तुका प्रणिपा तुका नमान तुका प्रणिपा तुका मान तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया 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 हालेलुया. निरंतर समय आम्ही सद करूया निरंतर ताका मेर्सी ताची वर्ती खाकून आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता ताच्या वर्ता खुरपेन तूं आमकां भरता समय जेजू आसगोलो मारता हर एका तुज्या भुरग्याचे समय तुझे आशीर्वाद घे तुझे खाकून ते समय ताका तूं सोडून हर एक जिविताचे बंदपास समय तूं काडून उडय तुझ्या अमूल्य रक्ताचे संरक्षण समय तूं लाभय सदाच्या वायटाचेर फातकाचेर बंदपाचेर सुटका जरून समय तुझ्या महिमेकडे जीवनचे भाग तूं आमकां फोव कर समय जेजूच्या खुरपेचे जिवीत तूं आमकां दी. प्रेज जीसस थँक यू लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. टिमी म्हणून सस्तांगी प्रणाम करून समयाचे आशीर्वाद आम्ही आता स्वीकार करूया.
Sumeracting Museum Kantu, A44, page 36. संतोषान उल्हासान गीतांगयाना तुझे सशील पावल्या अर्गा पाठवल्या बली भेटून जमल्या पत्कावळता सुम्या परता काकूतम चेर मागता अर्गा पाठयता आधार लालेता शांती तुझी मागता शांती तुझी मागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयचे दिसा आमी भाग्यवंत ब्लेज बिस्प आनी मार्तीर 6व्या शतमानांत आर्मेनियांत जल्मल्लो एक व्यक्ती हाच्या विशयांत ताची परब आमी आचरण करता. आर्मेनियाच्या शिवास म्हणल्या दियेसिजींत तो एक बिस्प जावन वावुरलो आनी जेजू पासत ताणें आपणाचो जीव संपूर्ण तरान समर्पण दिवन लोकांच्या सेवेंत आपणाचें जीवन ताणें मेतेर केलें. सांगत आस मोगाचें न्हू, आज आमी भाग्यवंत आन्सगार 9व्या शतमानांत फ्रांसांत जल्मून आतांच्या डेन्मार्क आनी स्वीडन म्हणल्या देशांनी भावार्थ प्रसार करून जर्मनींत आसच्या हॅम्बर्ग म्हणल्या दियेसिजींत बिस्प जावन तो वावुरलो जावन आसा. सांत ब्लेज तो आमचे पासत निरंतरी विनंती करता. तशेंच सांत आन्सगार दोगी आमचे पासत देवा लागीं निरंतरी विनंती करतात आसतना आमची सर मागणी आमची ते सवां तांचे मुखार दवरून देवाक आमी समर्पण दिवया. भाग्यवंत ब्लेज कोणायकी ताळ्याचे प्रॉब्लेम आसा. आजकाल साबार जाणांक कोंकली शेळ असली साबार प्रॉब्लेम आमकां सर्वांक आसात. तसल्यांक तो तांच्या पिड्यांतले निवारता म्हणून फात्येनी आसा. सांत ब्लेज मोरिफात देव आमकां सर्वांक बरी भलायकी लाबोवन दिवन दी आनी आमचे संगी जेजूची सेवा करूंक जाय ती आशिर्वादां तो आमचेर वतून दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आतां भावानो आनी भयणीनो, आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोगसाणें मागून ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमकां आमी आयती करया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार उरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वराक विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा,
भगवंत ब्लेज तुझ्या धर्माध्यक्ष आणि रक्तसाक्षी तशेंच भगवंत हांसकर धर्माध्यक्ष हांची परब संभ्रम म्हणून आमी तुका भेटयता ती मागणी आयकोन घे. ह्या संवसारी जिवितांत पिडेशिरेंतली आमकां निवारून बरे भलायकेंत तुजी शांती आनी समाधान आमकां दी म्हणून आनी ससनाच्या सुखाक आमकां पावय म्हणून आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. दाविदाच्या मरणाचो वेळ लागीं पावलो आसता ताणें आपल्या पुता सलमांक हो आदेश दिलो. पृथ्वे वयल्या सर मनशांचे वाटेन हांव आतां वेतां. धैर्य घे आनी तुजें पौरुश दाखय. सर्वेस्परा तुज्या देवा मुखार तुजें कर्तव्य कर. ताच्या वाटांनी सल आनी मैजेच्या धर्मशास्त्रांत बरोवन घाल्यात ते ताचे उपादेश आदेश आज्ञा आनी नियमां पाळ. तेन्ना जें कितें तूं करताय आनी हाती घेताय तें सगळें सुफळ जातलें आनी सर्वेस्पर आपणें म्हाका दिल्ली ही बसवणी सिद्ध करतलो. तुजे पूत आपल्या सगळ्या काळजान आनी सगळ्या आत्म्यान म्हाका विस्वासी रावून चलती जाल्यार इस्रायलाच्या सिंहासनार तुज्या वंशजा मदलो एकलो बसनासतना रावचो ना. दाविदान आपल्या पुर्वजां सवें विशय घेतलो आनी ताका दाविदाच्या शहरांत निकेपिलो. दाविदान इस्रायलाचेर 40 वर्सां राजवडकी चलयली. हेब्रोनांत 7 वर्सां आनी जेरुसलेमांत 33 वर्सां. सलमांव आपल्या बापाय दाविदाच्या सिंहासनार बसलो आनी ताची राजवडकी थीर स्थापीत जाली. देवाचें उतर हें देवाचे ओडकार. श्लोक. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. सदैव जावं सर्वेस्पर आमच्या पुर्वज बापा इस्रायलाचो देव सदां काळ सासनाच्या सासनाक. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. तुजी जावन आसा व्हडवीक पदवी आनी महिमा जैत आनी जैकार दरबार. सर्गी संवसारी आसा तें सगळें तुजेंच. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. सर्वेस्परा तुजी जावन आसा राजवडकी. सगळ्यां वयर तुका आसा पदवी ग्रेस्काय आनी व्हडवीक तुजेच तावन येतात. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. समेस्तांचो तूं राजा. तुज्या हातांत आसा अधिकार आनी बळ. तुजे तावन उपजता व्हडवीक आनी पदवी. तूं सर्वेस्परा समेस्तांचो राजा. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचें राज्य लागीं पावलां. पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. एक दीस 12 जाणांक जेजून शशी आपयले आनी तांकां देंवचां सोडोवची पदवी दिवन दोगांक धाडले आनी तांकां अशें फरमायलें, वाटेक एक व्हडशी वाय, दुसरें कितेंच वयर नये, भुते जावं पोते जावं चिरेन दूर जावं घेनाये. पांयांक वानो घालयत तरी बदलूंक अस्त्र वयर नये. ह्या शिवाय तो म्हणालो, खंयच्याय घरांत तुमी रिक्षात त्या वाड्यांतले भायर सर वचसताच घरा रावा आनी कोणी तुमकां स्वागत दिना आनी तुमकां आयकना जाल्यार थंय तावन भायर सर वचा. वेता आसतना तांकां एक सत्राय दिया. तुमच्या पांयांची धूळ पपुडा
अशें ते 22 जण वचून पातकीच्यांनी बदला म्हूण लोकांक प्रसाद करूंक लागले. ताणें जायते दोनचार धांवडायले आनी सबारान पिडेस्तांक ते लावन खून केली. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हर एक मालगडी आवय बापय निरंतरी आपल्या भुरग्यांक मार्गदर्शन दितात. आमच्या कुटुंबांनी आमी पळयलां, समाजांत आमी पळयलां, संवसारांत साबार कश्ट संकश्ट आसात, पिडा शिडा येतात, सबार फावटी आमी सुकोवन पडटा आनी असल्या संदर्भार आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवन बऱ्या वाटेन जियोंक उलो दिवचें आमी निरंतरी पळयता. आनी अशेंच जावन आसलें दाविदान आपल्या पुता साल्मांक सांगिल्लीं तीं उतरां आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलीं. दावीद लगीं 40 वर्सां इस्रायलाची राजवटकी चलयल्या उपरांत आपूण आतां देवा लागीं फाटीं वेचो आसा म्हणून ताका समजल्लें आनी तेदवां तो साल्मांक अशें सांगता. सरस्परा तुज्या देवा मुखार तुजें कर्तव्य तूं कर. पळया कितलीं मोलादीक उतरां. सरस्परा तुज्या देवा मुखार तुजें कर्तव्य कर, ताच्या वाटांनी चल आनी मोइजेच्या धर्मशास्त्रांत बरोवन घाल्यांत ते ताचे उपादेश, ताचे आदेश, ताची आज्ञा आनी ताचे नियम तूं पाळ. देवाच्या वाटेंतावन तूं केदींकच पयस सरनाका, पूण देवान दिल्ल्या त्या वाटेन तूं चल. मागीर तो मुखारसून म्हणटा, तेदना जें तूं करताय आनी हातीन घेताय तें सगळें सुफळ जातलें. जेदवां देवाच्या वाटेन तूं चलताय, ताच्या आज्ञा प्रकार तूं जियेताय, ताची नियमां तूं पाळटाय, लोकांक देवाच्या मोगान तूं रावंक प्रयत्न करताय, ते दाळा कितें जातलें? जें तूं करताय तें सगळें सुफळ जातलें आनी तुजें जिवनय सुफळ जातलें. आनी सर्वेस्पर आपणे म्हाका आनी सर्वेस्पर आपणे म्हाका दिल्ली ती बसवणी खंडीत जावन तुज्या जिवनांत सिद्ध करतलो. जें कितें आश्वासन देवान दिलां, जें कितें बरेंपण आमच्या जिवनांत देवान बसयलां, तें सगळें देव तुका फावो करतलो. हीं जावन आसात जानव्याची उतरां. आमी हर एकल्यान अशेंच आमचें जिवन जिये जाय. हें साल्मांव रायाक बापायन सांगिल्लीं तीं उतरां आमकांय लागू जातात. आमी देवाच्या वाटेन निरंतरी चलोवंक प्रयत्न करी जाय, ताच्या आदेशा प्रकार आमचें जिवन रुपीत करी जाय, ताची नियमां आमी पाळी जाय, ताच्या उपदेशा प्रकार आमचें जिवन आमी जियेल्यार देव आमी करची सर कामां सुफळ करतलो आनी आमच्या जिवनांत संतोष सुदादोसकाय आमकां खंडीत लाभतली. तशेंच आयच्या वांजेलांती जेजू आपल्या 12 जाणां शिसांक असलीच पदवी तांकां दिता आनी म्हणटा, वसा आनी सगळ्या संवसारार देवाचें राज विस्तार करा, सैतानांक धांवडाया, पिडे शिडेंत आसल्यांक सुटका दिया, देवसाराच्या हातांत जियेतेल्यांक सुटका हाडा, खोट्यापणा विरोध झुजोन लोकांक सुटका हाडा आनी अशें सगळो संवसारच देवाचें राज जावन परिवर्तन करा म्हणून जेजू आज ताच्या शिसांक उलो दिता. आनी तेंच आपोवणें आज तुका आनी म्हाका जेजू परत्यान दिता. आमी जेजूचे पाटलावदारी जावन आसल्या सर्वांनी जेजूची ती बरी खबर सगळ्यांक प्रसार करी जाय. ताचो मोग, ताचें बोगसाणें, ताची दयाळाय, ताचें शांतीपण सगळ्या संवसाराक आमी परगट करन
हो संवसारांत एक देवाचें राज्य जावन परिवर्तन करी जाय म्हणून जेजू आज आमकां उलो दिता. ह्या उल्याक पाळो दिवन आमचें जिवन ताच्या शेगुणांनी जिवंक जायती कृपा आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. C12, page 99. घेऊंडो सुम्या काळजा आमची मना संगी मागता आमी तुझी भुरगी घेऊंडो सुम्या घेवा तुझे संगी तुझे संगी आज भेटयता काणीक पवी गोवा उंडो वैनाची कास जिनी आमची करून पवी सावस्वाड आमचो सुम्या काणी घेमी. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या सर मागण्या सवें सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाचे महिमेक आमच्या नेत्या पवित्र विचारावा सर्वस्वर मानून घे. सर पदवेदार आनी भोववर्त्या देवा, तुज्या भाग्यवंतांच्या ब्लेज आनी आंसगार हांच्या उगडासाक हो यज्ञ समर्पून तुजें दवरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपडून तुका उलो मारता. आमच्या गवळ्या काल तुज्या मोगांत जियेवन ससनाची सोडवण सोडूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वैशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. ब्लेज आनी आंसगार तुज्या भक्तांच्या मानाक ही परब संभ्रमूंक तुजे पळय सभेक तूं फरमायताय. तांची पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता. तांची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. तांच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं निरंतरी सांबाळताय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवी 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 दरबारांचो सर्वेश पतो. सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवाक. सगळी तुका जय. सगळी तुका जय. सगळी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय जय. सगळी तुका जय. सगळी तुका जय. सगळी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र. तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थस गुड परगटुया. सुमी जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पराख्य प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पळय सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुआर मोरये देवाची मेळ संगती, सांत जुजे दिसोपोती, सांत ब्लेज, सांत अन्सगार, जोसेफ फ्रेनाडामेर्स आमचो पयलो मार्तीर, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन आमचे येसविरीचे सर मार्तीर, भगवन धर्मदूता आनी सरकाणी तुका मानवलान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमची सर मागणी, आमची तेसावां, आमच्या काळजाचे सर आटे विटे सरस्परा बापा मुखार दवर न्हू. जेजून शिकयलेल्या त्या मागण्या मुखांत्र देवा बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलीं, विघ्ना अनवारांतलीं, पिडे शिडेंतलीं, निरासपणांतलीं आनी एकसुरपणांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुरुंदर जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान आत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशे फर्मांनी तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
तुझी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे आसूं. माया मग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी सम्याक वेळ म्हणजे तेरेचे भाग म्हाका फवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. पानसंको 160 हिम नंबर D40. जेजू तुझ्या जेवणा संतोषान जमल्या, स्वागत करून तुका राखून रावल्या. ये वेगी आमच्या बिडारान, राव सदांच आमच्या काळजान. ये वेगी आमच्या बिडारान, राव सदांच आमच्या काळजान. अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत bo pavitra sacramenta खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. pros हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तूम प्रास हांव सर्व सुंदरास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. तुका म्हज्या ज्ञान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पयस सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सacramentan घेवंक साद तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येवन म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगोवन धरता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिंकस हांवें जेजू तुजे दान केदिंकस हांवें वेगळासर जावं म्हाका सोडी नाका. वेगळासार जावं म्हाका सोड. म्हजे संगी तूं सदांच राव. म्हजे संगी सदांच राव. तुज्या आशिर्वादांनी तूं म्हाका बरो. तुज्या आशिर्वादांनी म्हाका बरें. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा भाग्योन तूं ब्लेज आनी आन्सगारान तुजी आनी तुज्या पयस सभेची विश्वासीपणी सेवा केल्ले खातीर सस्नीक संतोशाचो मुकुट तांकां फावो जालो. आमी आतां सेवलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बळान ताच्या पावलांनी सोलोवन तुजी आनी आमच्या भाव भयणींची मोगान साखरी करूंक आनी शेवटी ताच्या संगता ससनाचें सूख भोगूंक आमकां पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. आनी सर्वोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. ओ सोनेयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोकार. Kisanko F12 page 222. शांती दिवन धाडता या संवसारान म्हाका. संदेश तुजो प्रसारूं कृपा दी तूं म्हाका. शांती दिवन धाडता या संवसारान म्हाका. संदेश तुजो प्रसारूं कृपा दी तूं म्हाका. देव्याचेर केदीस पातयेन आसा. तुजेर सोम्या हांव येता. दगदनी केदीस लेकीन आसा. देवीक तुजे उजगास येता. शांती दिवन धाडताय या संवसारान म्हाका. संदेश तुजो प्रसारूं कृपा दी तूं म्हाका. मोगाळ पुत्रा सवे आमकां मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कुसले कडेन आमकां आमचे देव आमचे दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.